कोंकणच सुरवात जावच्या पयलें राजन नानू रॉनी बांदूरू अशें साबार जाणांचे चिंता बसलें. पूण हांवें म्हजे लागीं आयिल्ल्या वेळार हांवें इतलें सांगलें आनी आजय हांव इतलें सांगूंक येता, उडुपी कोंकणच आनी एक संस्थे बरी जावचें नाका, काले म्हूण एक डिफरंट संस्थो जावं दी, एक डिफरंट संघ जावं दी. हांवें जायते संघ संस्थांत काम केलां पळयलां, बट साबार संघ संस्थेचे कामां कितल्याक सीमीत जाल्यात म्हळ्यार मोंतीफेस्त आचरण, क्रिसमस आचरण, श्रमदान, ब्लड डोनेशन आनी घालें तितल्याक शिवाय ताजे वरवीं एक मॅट चड वचनात. पूण आज काळ चेंज जाला, आज काळ बदलला. आज आमचे जनरेशन आनी आमचे आल्फा तशेंच जेन झीक आमच्या मदें मस्तो गॅप आसा. तें कितें उलोवंक आशेता तें आमी आयकोवचार नाव. आमी पेरंट्स, आमी टिचर्स, आमी रिलिजियस लिडर्स, आमी कोण लिडर्स आसात ते काल आमी उलोवनूच येता, तांकांय उलोवंक आसा, तांकांय उलोवंक आसा. पूण आमकां आयकोवची सोंसणीकाय ना. जर तर आमची आयकोवची सोंसणीकाय ना जाल्यार जंतर मंतरांत आज कितें दाखयलां तें फाल्यां सकाळीं हांगाय आमच्या समुदाया भितर जावचो गॅरंटी अवकाश आसा. हांव सांगता कित्याक म्हळ्यार इतलें पावरफूल जनरेशन आल्फा आनी स्पेशली जेन झी. आल्फा जनरेशनाचे काल एक इन्सिडेंट वसलें नासिकांत भुरगीं इस्काला वेताना तांचो रोड समाना. सगळे पावस येयल्या दिसा तावन 3 म्हयने तावन रोड बिलकुल फुल उदक भरून तांकां चलोवंक जायना. 9वी-10वी क्लासीच्या भुरग्यांनी मेळून एक व्हिडिओ केलो, सोशल मिडियार घालो. तांचो आवाज उठलो. आल्फा जनरेशन बिलो 14 एका दिसा भितर गव्हर्मेंटान करेक्ट केला रोड. एकच दिसा भितर 24 hours. देखून हांव आज आमचो लेस्ली बिस्प लेस्ली आसा, आमकां सगळ्यांक व्हरतो अभिमान, एक कलतो बिस्प जावन आसात. खंडीत जावन आमी सांगिल्लें ते आयकतात आनी खंडीत जावन कितें तरी करतलो म्हणलो बरोसो आमकां आसा. कित्याक म्हळ्यार लास्ट टायम आमच्या कोडयालचो बिस्प एक दीस वेदीर आसतना एक माध्यमा विशयांत एक कार्यक्रम आसले, क्रिस्तांवच्या माध्यमा विशयांत. तवळ सगळ्या स्पिकर्सांनी आशिल्ल्या सगळ्यांनी सांगलें कितें म्हळ्यार आमी DSCक सपोर्ट करीजे, आमी DSCक सपोर्ट करीजे म्हणून. पूण हांव म्हज्या भाशणांत बिस्पा मुखार सांगलें आमी सपोर्ट करता, पूण तुमी आमकां सपोर्ट करा म्हळें, तुमी आमकां सपोर्ट करा म्हळें. हांव आज तांचे कडेन सपोर्ट विचारना. कित्याक म्हळ्यार त्या दिसा बिशप पीटर पावलान सांगलां वॉल्टर नंदलिकेन म्हाका एक चिमटो काडलो, पूण पवित्र सभेंत लायिकांकी उलोवंक अवकाश दिला म्हणून ताणें एक्नॉलेजमेंट दिलें. आनी त्या एका धैर्यान आज तुमच्या लागीं हांव एकच एक आशेतां, उडुपी कोंकणच असलो एक संस्थो जावं दी आनी ताका आमकां DSC जावन आमकां कितें जायजें गे म्हळ्यार आमच्या मिसांनी, आमच्या रेतिरेनी, आमच्या यंगस्टर्सांक इनवॉल्व करा. आमी रिलिजियस कितलें जाय तितलें शिकया, आत्मीक आमकां जाय, पूण मिसा वेळार, शर्मा वेळार, रेतिरे वेळार सामाजीक इश्यूय आमी डिस्कस करया. आनी तें फकत तुमचे तावन जाता. कित्याक म्हळ्यार आज सगळ्या संवसारांत ह्या सगळ्या क्रिस्तांव धर्मांत व्हडली मिडिया आसा जाल्यार ती इगर्ज माता. इगर्जी तावन पाद्रापान कितें जें सांगतात तें आयकतात. आनी आमी कालें करता म्हळ्यार आमकां इगर्जेन कंप्लीट रिलिजियस एक्टिविटी ऑफकोर्स नॅचरल, पूण खंयचेय सामाजीक कार्यक्रम आसा, कितेंय एक बरें तांकां शिकोवन दिवंक आसा, ते मीस जाल्ल्या उपरांत हॉलांत 1000 लोक मिसाक आयल्यार 200 लोक मात्र हॉलांत आसता, 200 लोक मात्र हॉलांत आसता आनी थंयसर कनेक्शन तुटता. देखून हांव सांगता आमचे याजाक एटलिस्ट म्हयन्याक एक शर्माव तरी पेरंट्स आनी युथांक सांगता हाडच्या विशयान शिकोवन दित. कित्याक पेरंट्स आनी युथ सांगता मिसाक येतात आनी आज प्रॉब्लेम आसा आमचे युथ मिसाक येना म्हणलें कंप्लेंट आसा. थंय नावनी आमी भायर येवंक जाय. देखून म्हजी एकच विनंती कितें म्हळ्यार उडुपी DSCंत बरेंकन इम्प्लिमेंट जालां, लायिकांक लिडरशीप मेळ्ळां आनी असलें एक लिडरशीप मेळ्ळां की सगळे इंडियांत उडुपी DSCंत दिल्लें लायिकांक लिडरशीप दुसऱ्या खंयच्या DSCंत ना. त्यावेळें बिस्प जेरी आसतना तांच्या मुखार सांगलां आनी तांकां कॉम्प्लिमेंट केलां कितें म्हळ्यार तांचे इनिशिएटीव. आनी दुसरें आनी लास्ट थिंग कालें म्हळ्यार आमच्या युवा जाणांक आनी आमच्या समुदायांक आमच्या मदें आज मॅक्झिमम प्रॉब्लेम तुमकां जाय जाल्यार खंय जाय जाल्यार पळया, कितेंय पळया, दोनूच प्रॉब्लेम मॅक्झिमम आसचे, एक प्रॉपर्टी डिस्प्यूट आनी एक डिवोर्स. हे दोन कोणा कडेन विचारल्यार हायेस्ट प्रॉब्लेम आसात. देखून आमच्या संघ संस्थे मुखार असली एक जागृती हाडची एक प्रयत्न करीचे. आनी दुसरें काल न्हय पोर गेले त्या हप्त्यान म्हाका दिसता गेले त्या हप्त्यांत एकलो CA तो कोडियाल ऑफिसाक आयिल्ल्या वेळार तो अक्रिस्तांव
ताणें एक बारी इंटरेस्टिंग गजाल म्हजे कडेन सांगली. ताका आमच्या समुदायाचेर व्हडलो अभिमान आसा, गौरव आसा. तो म्हणा लागलो, गव्हर्मेंटांतावन इतली फॅसिलिटी आसा, बँकांतावन 1 रुपया खर्च करनासतना आमच्या यंगस्टर्सांक बिझनेस स्टार्ट करचें जाल्यार लोन इजिली मेळटा. सगळ्या समुदायाचे काणकोण आसात, पूण आमचे 2% इनात, 3% इनात. कारण एक अवेअरनेस ना, दुसरें लेझी. आमकां ऑफिसाक धांवूंक नाका, कश्ट काडूंक नाका, आमकां कम्फर्ट झोनांतावन भायर येवंक नाका. इतले फॅसिलिटी आसात गव्हर्मेंटांतावन. विशेश जावन MSME तावन कितली एक जागृती जाता, इतले लोन मेळटा, इतलो सपोर्ट मेळटा बिझनेसाक, पूण आमी काणकोंक रेडी ना. उरली गव्हर्मेंटाची खंयची कामां जायची जाल्यार तो म्हणटा आमी ब्रोकराक पयशे दिवन करचें गे, आनी उरिल्ल्यांनी सगळ्यांनी डायरेक्ट वचून करचें. आमकां कम्फर्ट झोना भितर जाय, आमकां लेझीनेस आसा. पूण हें एक अवेअरनेस उडपी डायसिसांतावन हायेस्ट जालां. कित्याक म्हळ्यार आमची UPSC एग्जामाक जावन दी या गव्हर्मेंटांतावन मेळचे कितें जे फायदो आसा ताजी बुकलेट आदल्या बिस्पान केला, आनी डेफिनेटली आतां तें कंटिन्यू जावन वता. पूण ह्या 2 विशयाचेर हांव राजन लुईसा कडेन उपकार मागतां. आमी सांगाता बसून उलया, जागृत येडया, आनी आमच्या क्रिस्तांवांनी विशेश जावन आमच्या यंगस्टर्सांनी मॅक्झिमम फायदो जोडच्या बरी एक प्रयत्न करया. हीच म्हजी आशा, आनी हो आमच्या सगळ्या संस्थेचो उद्देश हो तो जावन दी म्हणून हांव चिंता. तशेंच मानेस्त दैजी वाल्डसो प्रॉपरायटर वाल्टर नंदळिके, नांव मात नंदळिके, उडुपी देशीचे आसचें ताणें बारी उण्यांक. पूण कितेंय जावं दे, ताणें कडक उतरांनी थोडी सांगल्यान ताका कडक जाप दिवंक आसा, म्हाका हांव दिता. ओके, आमचे मदें आसात केदाळे, ते आमचे सांगत आसा, तोय कडक उलयता, आमी कांय सोंड दिना. देखून आमकां तसले व्यक्ती जायचे समाजान. वी नीड सच कायंड ऑफ पीपल हू आर स्ट्रेट फॉरवर्ड, ब्लंट अँड स्पीक द ट्रूथ. सो वी आर प्राऊड ऑफ यू. यू आर हियर. राजन न्हय. आनी ताणें म्हळें आमी एक उडपी कोंकण सुरू करता म्हळें. वाळटीन म्हणल्यार बरी इंतळ म्हळें. उडपी कोंकण कितले एसोसिएशन आसा सेवा, तुवें कालें करचें म्हण सांगलें. ना, आमी तरणाटक आमच्या ICYM आसा, YC आसा, संघ संस्था इतले बरोवन गेलात. यू आर गोईंग टू स्टार्ट वन मोर. वॉट आर युअर ऑब्जेक्टिव्स आय आस्क्ड. आमी पुरांकी ओट्टू करचें म्हणून आमचे तरणाटे इतले सुलाभ एक अनलेस दर इज समथींग दॅट इज गोईंग टू अफेक्ट देम, यू गिव देम. नॉट बिकॉज वॉट वी फील अँड वी वॉन्ट टू गिव. आमी काले चिंता तें दिवंक गेल्यार जायना. गोत्तू सर. And Mr. Walter also said the same. We need to know what they require, what are their needs. That's more important. हांव एक एग्जाम्पल दिता. ह्या दिसांनी गोवळीक बेटेक वता. हांव आसले पैकी पयशिली आमच्या बाप विन्सीच्या फिरगजे गेल्लो. खंय ती पाडूखोणे. ICYS आसले, सांगात आपयलें, मिटींग आसलें. यू मे नॉट बी 65 यूथ इन दॅट पॅरिश. 65. आनी आमचे म्हणे एकामेका तर्क वितर्क जाले. एक चली उठली, तुमी इतलें पुरो उलयतात, इट्स ओके. आमचे खातीर एक जॉब मेळ्ळा, तुमी खंय म्हणी केलाय. ह्या उडपीन सांगा आमकां देश वेर आर वी हॅव. आमी इतले जाण आसात, कालें करचें म्हण आमकां कळना. ते दळ हांवें म्हळें पाडूकोण इतली टाळ सुवात एका कुशीन न्हय. पयलें थंय सांको ना, तुलो सांको आसा, जागो आसा, सगळें आसा. इतलें पुरो आसतना वाय कांट वी take initiative and do some. 65 of you have got money, I know that. Resources are amagi sangta kitya gem. Resource, land is there, education is there, everything is, but you just finish your qualification, go for your profession somewhere outside. Am I right? देखून आमकां कित्याक करूंक जाय. हांवें एक सवाल केलें, पूण ताणें आमकां विचारचें तुमी कित्याक सुरू करूनात गे म्हणून. वायट्या बारी म्हळें पोवी सभेचे मुखेली कितें सुरू करिनात गे म्हणून. हर एकल्यांचे सवाल तुमी म्हळ्यार जाताय. नथींग इज पॉसिबल. वी हॅव टू गो, इजंट इट? इट इज तूं आनी हांव म्हणटा सोडी येत. वी हॅव टू स्टार्ट समवेअर अँड दॅट वी आर गोईंग टू स्टार्ट. अँड दॅट्स वाय वेन ही केम आय सेड वॉट आर यू. हांवें म्हळें त्या लोकांक काल नाल्ल काडूंक शिकया, त्या लोकांक माडी तोट करूंक शिकया. आजकालच्या भुरग्यांक तांतू आमी आमच्या आवय बापायन ट्रेन केलांक विचारा. आमच्या आवय बापायनी तांच्या भुरग्यांची वस्तू एक नीट दवरूंक शिकयला म्हूण शिकया. यू आर ब्लेमिंग अस. आय एम टेलिंग दॅट. तांच्या आवय बापायनी तांच्या पांयार रावंक शिकयला म्हूण शिकया. ऑल ऑफ अस वी नो इट. बट यू आस्क, वी हॅव गॉट प्रीस्ट टुडे. इवन प्रीस्ट क्लोथ्स आर वॉश्ड अँड क्लीन अँड आयर्न बाय देअर पेरेंट्स ऑर सिस्टर्स अँड दे ब्रिंग टू देअर ऑफिस. इवन टुडे प्रीस्ट, आय शाउट एट देम.
पाद्रबांक तांची कामां करूंक जायना न्ही. वाय इट इज ट्रेन्ड बाय द फॅमिली. वी डोंट ब्लेम एनीबडी. फॅमिली इज द बेसिक ऑफ ऑल व्हॅल्यूज. उडासतो बरा देखून आमी वेज कुटुंबां जर तर ती मोलां तत्वां बरेंपण दिल्यार सगळें जाता. आमची कुटुंबां बरीं आसली, वर्ल्ड टॅपाचें जावं दी, म्हजें जावं दी, आनी फिलोमिना बायचें जावं दी, या पिटरचें कोणाचें जावं, आमची कुटुंबां बरीं. दॅट्स वाय वी नो वॉट वी आर गोईंग टुडे. देखून आय डोंट वॉन्ट टू एक्यूज ब्लेम ऑर पॉयंट आउट टू कोणाचेंय म्हाका सांगू. म्हाका इतलें सांगूंक जाय, तुमी एक आज कोंकण उडुपी म्हूण सुरू केलां पळय मो, आनी म्हाका भारी खुशी. कित्याक खुशी म्हळ्यार येद्दोळ पर्यंत आमकां उडपीकारांक उडपी म्हूण आपयनातले. तुवें खंय भायर गेल्यार कितें म्हूण आपयतले? कोडयाळगार मंगळूरगार, वळटरे मंगळूरगार ते म्हणचे. हांव मात्र कालें ನಂದಳಿಕೆ. ನಂದಳಿಕೆ ಕಾಲೆ म्हण ಗೊತ್ತಿಲ್ಲ, ಅದು ಬಾಳಿಕೆ ಮಾತ್ರ. ऐकलें मग ताका ते एक सकयल घालूंक ನಂದಳಿಕೆ घालूंक जाय. पूण आसचें खंय? आतां तें सोडया. आतां उडपी म्हण एक आमकां आयडेंटिटी, अस्मिताय यू हॅव स्टार्टेड. And that should be different from all the association. Then only I said, Rajan, I will be with you. Otherwise, it is a waste of time. I have no time to waste. आता पाद्राबांच्या मिसांक कालें घे म्हण सांगलें. पाद्राबांच्या मिसांव आमी सांगता कितें गे म्हणून. आतां पाद्राबांच्या मिसांव कितें गे म्हळ्यार तुमी आमचे सांगता आसल्यार आमी तुमचे सांगता म्हूण वायट्याबान सांगलें. आतां आमी तुमचे सांगता लांगी. For every, we are telling 101 times to our Catholic Sabha, tell you, तुमचें काम तुमी लायक मुखेलपण घेया आनी वसा म्हणून. पोर आमी कॅथोलिक सांग, तुमचे मुखेली कोण? तेत्त प्रेसिडेंट, तेत्त वायस प्रेसिडेंट, तेत्त सेक्रेटरी, तेत्त तांच्या मदें सर्कल. आनी कोण ते? तेच ते. आमी उडपी देश जायल्या उपरांत कोणाक पळय 15 जाणांक पळयला, तेच ऑफीस बेरर्स. कोणाचें काम ते? नाका म्हळ्यार तुमी विंचतात, लायकन विंचचे. तशें जाल्यार मुखेलपण तांचें प्रमुख काम आमच्या समाजांत मुखेलपण. तुमी 55, 60, 65 जाल्यार मुखेलपण घेया. You see the age of 30 to 50, how many are there? The leaders, you just tell me. आसा ते भारी उणें न्ही. आतां व्हडले व्हडले मनीस आसात हांगा बसुल्ले आसा, पळय आमचे मुखेली हाडा, तुमचे बरी उलोवचे मुखेली करा समाजांत. आमी बदलता. पाद्र्या काल सांगता की बेस साहेब काळें सांगून दिते जेन्झीन म्हणल्यार बरी. तो आमचो नांव काडना वडील आसलो आपळे, ताचे विशयी ते भुरगीं सयता तो तमाशे करता. पयलीं बी येतले वय मो. आतां तो देवान कशें आयलो तांचे बरी ते जालो वय मो. दॅट्स वाय डोंट मेक अस टू सीट ऑन द कालें थ्रोन. डोंट. इट इज युअर फॉल्ट. इट इज युअर फॉल्ट. हांवें केदार बेस साहेब दम नो, तो मनीस पूण मान दिजे, गौरव दिजे. दॅट्स अंडरस्टूड. एवरीबडी आवय बापेक मान दिया म्हणून वडिलांक. बट एट द सेम टायम remind them what is your responsibility, what is your duty. Remind them. It is not that you allow them. देखून आमची पवित्र सभा आसा पळय येदोळ पर्यंत आमकां ल्हान आसतना म्हणटले तुमी म्हणा आमी पुरा पाद्र्या पासून लोप धरून व्हड जाल्या म्हणून. आतां पाद्र्या सड्ड लोप घालनात. आतां लोप सोडा तुमी. आयकलें मो. देखून पाद्र्या पासून लोप धरचे. आतां आमी कितें सांगचें गे म्हणून पयलें एक सगा आमच्या भुरग्यांनी हांगा रावास जाय. Because we're all, our youth are moving, migrating. आमच्या हर एका फुरगजेनी पळयल्यार भुरगीं मस्तवणी कित्याक आतांच्या काजारी जोड्यांक भुरगींत नाका जाल्यार कस्तानी एक तुमी पळय नाकात. तुमी पाद्र्याबानी सिस्टरां न्ही. आयकलें मो. आमी शीर सांगचें भुरगीं नाका जाल्यार कस्तानी एक वय मो. ताच्या उपरांत मस्त भुरगीं हांव तें कांय सांगना. दॅट इज युवर, वॉट इज दॅट? युवर सॅक्रमेंट. ओके ते सोडया. ताच्या उपरांत आमचे तरणाटीक तुमी कितें यू वील नॉट अलाव टू रिस्क काणून सोडनात. हांवें पोरूच सांगलें ते जेन्झीचे ते डेल्लींत प्रोटेस्ट जंतर मंतरान जालें न्ही. म्हाका फादर स्टीफन फर्नांडीस, तो ICYM या यूथ डायरेक्टर, तो म्हाका फोन करता. आमी करचे तुवें म्हजे कडेन विचारचें सायब म्हणलें. यू जस्ट गो अहेड. वी आर 100% विथ यू. And I also want whether you could go. It is not my way. I told son म्हाका शुक्रार सांजेर तो सांगता. आनी ताच्या उपरांत कातोलीक सभेचे येतात ते कोडयाळांत करतात की बुधवारा दीस आमी ते बुधवारा दीस करतना तुमी बुधवारा दीस त्या दाळार तुमचे जेन्झीचे मोग जाता. तुवें हांगा जेन्झी दर्या देगे वचचें म्हळ्यार कुर्ले सोदूंक. I told like that. I said you should go. You know what is truth,
what is justice, what is good for the society, go ahead. Don't wait for the permission of religious leaders. Because they will say yes or no. But तुमकां सारकें दिसता पुरांकी, सत म्हूण दिसता, बरें म्हूण दिसता, who will stop you? ते youth तांकां पळया, आवय बापायकी आयकोनात ते, कोणाकी आयकोनात. आयकलें गेले. And that should be the spirit. Where there is truth, where there is justice, where there is good. हांवें सांगलें. आनी हांवें स्टिफनाकी सांगलें पद्राबाक, तुमी सुरू करतना पळय तांचे पुरो मोग जाता, मागीर आमचें कांय जाता. तशेंच जालें न्हय. पळय देखून आमी इगर्जेन इगर्जेन ती एनावन्स करूं सांगलें, एनावन्स केलां. बुधवारा दीस आसतलें म्हण. कित्याक हें पुरो जाताना शेनवार 2 जालां, 2 वरां. ताच्या उपरांत वॉट्सॅपाचेर घालना, आमी पुरो गेल पाद्राबांक एनावन्स करा म्हण सांगलें. आमी सांगल्या उपरांत तें पावलें. पूण त्याच शेनवारा राती खबर आयली, तें पुरो जालें. ताणें कोणें राजिनामे दिवंक आले म्हळें, ताणें नमस्ते राजिनामे म्हळें बंद पडलें. देखून परतें आनी एक न्यूज तें जालां आनी नाका म्हणून. देखून आमचो कोंकण ताळो आसा पळय तो निमाणो उठचो. देखून आतां उडपी तावन सुरू आनी मुखार वी आर ऑल विथ यू. उडपी कोंकण विल लीड विथ दॅट कायंड ऑफ वॉयस फॉर ट्रूथ, voice for justice, and voice for good. We stand. We have no fear. Remember that. Because we are following one person who is Jesus Christ. He had no fear. He could challenge anyone. आणि ताका इतलें जालें, तुमी कालें कपाट्यानो म्हणा व्हडल्या मनशांकी, पूण तुका आनी म्हाका तें धैर्य आसा जे आमी संवसारांत जिवचे कितपटी मोगाच्या भावा भयणीनो. बेवकरा परी जिवन कितें फायदो? कांय फायदो ना. आमी क्रिस्ताचे पाटलावधारी. देखून एक उडास करा, वी आर फॉर ट्रूथ. देखून 100% what Walter has said, it is not only all of us are responsible, we will work together.